भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्यांनी भुरग्यांनो आयताराच्या ह्या पवित्र दिसाच्या सकाळी आमी जेजूचे आराधन करन ताका नमस्कार करन ताच्या उतराचेर नियाळ करन जेजूची ती महान बेसावां आमी आपणावंक आशेता. मोगाच्यानो आयची वाचपां आमकां एक विशेष संदेश दिवंक आशेतात आनी तो संदेश जावन आसा देव सोर संगती आमच्या बऱ्याक पडाशो करता. देव सोर संगती आमच्या बऱ्याक पडाशो करता. ही उतरां आयकोंक एकदम सुलभ आसात पूण ह्या उतरांचो अर्थ करन ह्या उतरांचो अनुभव आमच्या जिवितांत करूंक आमकां आत्मीक सकत जाय पडटा. मोगाच्या आनी इस केदाळा देवाचे उतार आमकां सांगता की देव सोर संगती म्हळ्यार आमच्यो पिडा शिडा आमचे समस्ये आमच्या जिवितांतले बेजाराय खंत देव सोर संगती आमच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हणून मानून घेवंक बारीक कश्ट म्हाका हे कश्ट हांवें अणभवशिल्ले फाटल्या 3 हप्त्यांनी 4 दीस हांव तापान न्हिदलो आनी इतलो अस्कत जालो की म्हाका आस्पत्रेंत एडमीट जायचे पडलें. आनी आस्पत्रेंत 4 दीस काडटना मोगाच्यानो म्हजो ताप म्हज्या कुडींतली अस्कत काय हे सक्कड देव म्हज्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणलें तें मानून घेवंक म्हाका मस्त कस जालें. पूण हें सत मोगाच्यानो हें सत कित्याक म्हळ्यार हांव आस्पत्रेंत एडमीट आसतना तो डॉक्टर म्हणालो की आमी तुका प्रेशराच्यो गुळयो दिल्या शिवाय तुवें काडूच्यो न्हय. आनी ती सकाळी सांजेर प्रेशर चेक करतना म्हजो प्रेशर नॉर्मल आसा. हर एका दिसा हांव दिसाक 2-2 गुळयो काडयतलो प्रेशराच्यो. पूण डॉक्टरान तशें सांगल्या उपरांत आखरे डिस्चार्ज करच्या दिसा तो म्हणालो तुजो प्रेशर उणो करच्या खातीर तुवें एक गुळी खाण घेत. तशें घरा येयल्या उपरांत प्रेशर मॉनिटर करतना सकाळी सांजेचो प्रेशर इल्लो चड आसतालो देखून हांवें सकाळी एकच गुळी काडूंक आतां हांव काणगोन आसा. पळया म्हजो ताप म्हज्या आस्पत्रेचें एडमिशना मारिफात म्हाका कळोवन आयलें की हांव गुळयांचो एक्स्ट्रा डोस काडून आशिल्लो.
ओय मोगाच्यान आमी आमच्या जिवितांतल्या हर एका कष्टामध्ये, पिडेशिडेमध्ये, समस्यामध्ये जर तर देवाच्या मोगाक आमी आशे लावन जाल्यार देव सक्कड आमच्या जिवितांत आमच्या बऱ्याकच करूंक बरेंच करता. आणि यांच हे ल्हानशें शर्त यास आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता मोगाच्यानो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक, हा हे गरजेचे, आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपले निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवन दिला तांकां सोर संगती तांच्या बऱ्याक पडाशो करता. तशें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी देवाक पयलें स्थान दी जाय, जेजूक पयलें स्थान दी जाय, बायबलांतल्या देवाच्या उतराक आमी पयलें स्थान दी जाय. देवाचो मोग कर, एकामेकाचो मोग कर, देवाच्या उतराचो मोग कर. जर तर आमी आमचें जिवीत जियेल्या जाल्यार आमकां मानून घेवंक सुलाभ जातलें. आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्या वेळार, पिडाशिडा आयल्या वेळार, समस्यांक आमी फूड करतना आमी मानून घेतले, हा वय ह्या घडये म्हाका कश्ट आसा, ह्या घडये म्हाका ही पिडा सोसूंक आसा, ह्या घडये म्हाका ह्या समस्यांचे फूड करूंक आसा, पूण हे सक्कड देव म्हज्या बऱ्याकच आसा करता. पूण जाय आमकां मोगाच्यानो तो भावार्थ आनी तो मोग. आयच्या वांजलांत आमी 3 वपावरी आयकत हांव मोगाच्यानो. तांतू पयल्यो 2 वपारी आमकां सांगतात, सर्गीचे राज्य म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या दिरव्या बरी. कोण एकल्याक ते मेळटा आनी तो परत्यान ते लिपयता, उपरांत संतोषान वचून तो आपले आस्पदीक सगळे विकता आनी ते शेतच मोलाक घेता. पळय, सर्गीचे राज एक दिरवे, आनी हे दिरवे कोण? हे दिरवे जावन आसा मोगाच्यानो जेजू क्रिस्त. सर्गीचे राज जेजू क्रिस्त थंय आटापला आनी केदाळा आमी संवसारी वस्तूंक, संवसारी व्यक्तींक आमच्या जिवितांत दुसरें तिसरें स्थान दिवन, पयलें स्थान जेजूक दिवन, जेजूक आमी वेंगता, जेजूक आमी पटलून धरता, ते दाळ आमी देवाचो मोग करता. आनी त्या दाळ आमकां मानून घेवंक सुलभ जाता की देव आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें आमच्या बऱ्याकच घडता. दुसरी वपार आयकुया आमी. दुसरी वपाराच्या वांजलांत आमकां आयकूंक मेळटा, सर्गीचे राज्य म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतले एका सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटच, तो वेता, आपणाची आस्पदीक सगळें विकून ते मोती तो मोलाक घेता. आनी ते मोती जावन आसा मोलादीक मोती. ताचे मोल आटापूंक जायना. ते मोलादीक मोती जावन आसा जेजू क्रिस्त. केदाळा आमी जेजू क्रिस्ताक आपणायता आमच्या जिवितांत. केदाळा आमी जेजू क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिता. ते दाळा आमच्या जिवितांत आमी देवाचो मोग प्रकट करता आनी केदाळा देवाच्या मोगान आमी जियेता. ते दाळा आमकां मानून घेवंक सुलभ जाता की आमच्या जिवितांतले कश्ट, आमच्या जिवितांतलो पिडा शिडा, आमच्या जिवितांतले समस्ये, आमच्या जिवितांतली खंत बेजाराय हे सक्कड आमच्या बऱ्याकच जाता म्हणून आमी मानून घेवंक आमकां सुलभ जाता. पूण मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत जाता कितें? आमच्या जिवितांत अस्गत कालेतीचे आमी जाल्ल्यान मोगाच्यानो जेजूक आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिवंक मस्त बडी आमकां मस्त कश्ट मारता, मस्त कश्ट मारता. म्हज्या जिवितांत एका तेंपार मोगाच्यानो म्हजेंच काम म्हजें देव जाल्लें मोगाच्यानो. म्हजेंच काम हांवें देव म्हूण चिंतून आयतारसून बगेवंतपणी सांबाळ नासतना म्हाका आयतारा काम आयलें जाल्यार कामाचेरच मग्न. आयतारा दीस हांवें मिसाक वचत जाय, जेजूक ताच्या कुडयांनी रक्त मारिफात सेव जाय आनी आत्मीक जिणेंत हांवें वाडत जाय म्हणलें. तें चिंतापस म्हजें तें नांतरलें. पूण सकास सकास जेजून ताच्या उतराच्या बळान, जेजून ताच्या आत्म्याच्या बळान म्हाका ताचे लागीं ओडलें
आनी म्हाका समजून आयलें की हांवें म्हज्या कामाक म्हजो देव म्हणून मानून घेवंक साध्य ना. म्हजो देव, म्हजो जेजू म्हज्या जिवितांत पयलें स्थान घेता आनी ताच्या उपरांत म्हजें कुटुंब म्हज्या जिवितांत दुसरें स्थान घेता आनी ताच्या उपरांत म्हजें काम, म्हज्यो जबाबदाऱ्यो. तशेंच मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत मस्त जाणांक पयशे जमो करची आशा, चड आनी चड पयशे जमो करची आशा, तशेंच रुपें भांगार जमो करचे आशा, आस्त बदीक जमो करचे आशा. मोगाच्यानो असल्या संवसारी आशा वयर आमी जैत घेवंक फावो. मोगाच्यानो जें कितें देवान आमकां दिलां तांतूं संतोश पावोन देवाक अर्गां होगळाप दिवन आमचें जिवीत आमी देवाच्या मोगान आनी हेरांच्या मोगान आमी आमचें जिवीत सारलें जाल्यार खंडीत जावन सक्कड आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा आमच्या बऱ्याकच घडटा म्हणलें मानून घेवंक आमकां सलीस जातलें. जेजून सांगलां, जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक तुमी करतात तें म्हाकाच तुमी करतात. जर तर आमी जेजूक आमच्या जिवितांत पयलें स्थान दिता जाल्यार आमी दुबळ्या धाकट्यांतय बिरमोद दाखोवन, उद्दार काळीज दाखोवन, तांच्यो गरजो समजून आमचो वेळ, आमची तालंतां आनी आमच्या कमायेंतले पयशे आमी उद्दार मनान दुबळ्या धाकट्यांतय वांटून घेतले जाल्यार, गरजेवंतांतय आमी वांटून घेतले जाल्यार मोगाच्यानो आमी नीज जावन देवाचो मोग आमी करता. आनी केदाळा देवाचो मोग, हेरांचो मोग करून आमी करता, तेदाळा देवाची बेसावां आमच्या जिवितांत विशेष मापान अनुभवसूंक आमी शकता. जर तर आयच्या दिसा मोगाच्यानो हांव एक शाश्वत दियाकोन जावन तुमच्या मुखार देवाचे उतार परगट करता जाल्यार हे देवाचे महान बेसांव मोगाच्यानो हांव देवाक अर्गां दिता, वंदिता, हर्सिता. कित्याक हांवें स्वप्नांत ती चिंतूं ना की एक दीस हांव शाश्वत दियाकोन जातलो. ना, हांवें चिंतूंकच ना. हें देवाचें बेसांव आनी देवाचें आपोवणें मोगाच्यानो. तशेंच आमकां हर एकल्याकी देवाचें महान आपोवणें आसा. आमच्या हर एकल्या खातीर देवाचें एक महान योजन आसा मोगाच्यानो. आमी आमकांच संपूर्ण तरान देवातय, जेजूतय, जेजूच्या मोगातय, ताच्या काकुलतीतय, बायबलांतल्या ताच्या उतरांतय आमकांच आमी समर्पण दिवन आमचें जिवीत देवाच्या त्या आत्म्याच्या बळान आमी सारलें जाल्यार खंडीत जावन आमचो भावार्थ वाडोवन येतलो. आमच्या भावार्थांत आमी वाडावळ जोडतले आनी ते दाळा आमच्या जिवितांत कसलय तें नेगेटिव्ह जावं दी, वायट जावं दी, पिडाशिडा येवं दी, ते सक्कड देव आमच्या बऱ्याकच करता म्हणलें मानून घेवचो भावार्थ आमचे ते येतलो. आनी ह्याच खातीर आमी मागया आनी आतां गीत आमी गावया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकोवया. कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां
जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बुरवूस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बुरवूस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली आवयची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हजी आवय स्ट्रोक जावन ICUवान एडमिट जावन आशिल्ली आनी तिचे भलायकी बरी नातिल्ली आनी डॉक्टरान आमकां एक मेडिकल प्रोसिजर करूंक पडटलें म्हूण सांगलेलें. पूण तेतून म्हज्या आवयच्या जिवाक खूब रिस्क आशिल्लें आनी तेन्ना जिवंत जेजूच्या उतराचेर भावार्थ सांडिनासतना आमी जेरेमाया चॅप्टर 30:17 हांव तुका पोत्तून भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हे जिवंत उतर आमी कंटिन्युअसली रिपीट करूंक लागली आनी जेजूच्या व्हड महिमेन आतां म्हजी आवय बरी भलायकीन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजूक काळजांत तावन अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू. Acts chapter 4:12 कित्याक म्हाका सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण वसयतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका दांताचे प्रॉब्लेम जावन म्हाका एक दांत काडूंक जाय आशिल्लें आनी डेंटिस्टाक कन्सल्ट करतना डॉक्टरान सांगलें की तें मायनर सर्जरी करून काडूंक पडटलें. तरी हांव नॉर्मल भाशेन काडपाचें ट्राय करतलो ना जाल्यार सर्जरी करपाचें पडटलें म्हूण. आनी सर्जरी हें उतर आयकूनच म्हाका जायती भिरांत लागली आनी कंटिन्युअसली डॉक्टरान सांगलेलें तेंच उतर म्हजे मोतीन रिपीट जावंक लागलें आनी डॉक्टरान दांत काडपाचें प्रोसिजर चालू केलें आनी तेन्ना हांव व्हड भावार्थान Psalm 121 आनी Psalm 130 कंटिन्युअसली रिपीट करूंक लागलें. हांव देवाच्या उतरान इतलें मग्न जालें की म्हाका कळूंकूच ना आनी 5 मिनटां भितर डॉक्टरान म्हजे दांत काडले. जेजूच्या येद्या व्हडल्या उपकारा पासत हांव म्हजे जेजू काळजांत तावन अर्घां दितां आनी वाकाणटां. Job chapter 42:2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां. आतां आमी कीर्तन 18 पयल्या वळींतावन 6 वळी म्हणसर Psalm 18 वर्स 1 to 6 उत्साहान सांगया. आमचो भावार्थ आमी देवाच्या उतराचेर प्रकट करया आनी ताचे उपरांत आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकोवया. Psalm 18:1 to 6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ, सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप, हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज, सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव बुलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले, पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत धांवन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली.
प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की जायते म्हयन्यांतावन म्हजी मम्मी, व्हडलो भाव आनी म्हजी उनी एकामेका लागीं उलयनातली आनी आमकां सारकेच बेजाराय भोगताली. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM चे मागणेन हांवें भावार्थान मागलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेवल्लें तें अशें आसा: Psalm chapter 38, Psalm chapter 67, Psalm 121 and Psalm 15. आनी आतां देवाचे उतराचे सक्तेन आनी कुरपेन म्हजी मम्मी, म्हजो भाव आनी म्हजी उनी एकामेका लागीं उलयतात आनी मोगान आसा आनी तशेंच घरान शांती, समाधान आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन वाकणटां. Psalm chapter 18 verse 28. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड प्रेज द लॉर्ड. बोंडालतावन एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की म्हजे नातीक भायले गांवांतावन पाटी गांवाक येताना बारीक बारीक फोड उटिल्ले आनी तशेंच भायले गांवांत पाटी वचोन तेणें ट्रिटमेंट केल्लें पूण कसलेंच बरेंपण तेका मेळनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी आतां देवाचे व्हड कुरपेन सगळे तेजी पाटीची फोड गूण जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. म्हजो पूत आबुधाबीन काम कोत्ता आनी म्हजी सून दुबयन काम कोत्ताले. तशेंच जून म्हयन्यान काजार जावन ते आपल्या कामाक पोत्तून पाटी गेली. काजार जावनी तेमकां कामाक लागून सेपरेट रावचें पडटालें आनी ट्रॅव्हलिंग डिस्टन्स चड आसा म्हूण तेमकां मेळोंकूय जायनातलें. तेन्ना म्हज्या सुनेक आबुधाबीनूच एक बरें काम मेळचें पासत हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली भावार्थान मागतालें आनी देवाचे व्हड महिमेन म्हजे सुनेक आबुधाबीन एक बरें काम फावो जालां आनी आतां म्हजो पूत आनी म्हजी सून सांगाता रावता म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. Psalm chapter 119 verse 105. तुजें उतर म्हज्या पावलाक दिवो आनी उजवाड म्हज्या वाटेचो. सर्गींच्या बापा, आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या ह्या आयताराच्या पवित्र दिसा तुवें आमकां महान भाग फावो केलाय. आयचो हो पवित्र दीस तुजें आराधन करन, तुज्या उतराचेर नियाळ करन सुरू करूंक हे महान भाग आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सर्गींच्या बापा, जेजू सोम्या देवा स्पिरिता त्रिएक देवा, तुका आमी आराधन करता आनी आयचो हो दीस आनी आमचें सगळें जिवीतच तुका आमी समर्पण दिता. अब्बा बापा, आमचे थंय संवसारी मनशां खातीर, संवसारी वस्तू खातीर आसच्यो लेखावर्त आशा जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान तूं धुवन काड. जेजू आमचें जिवीत संपूर्ण तरान तुका समर्पण दिवन तुजो मोग अनभोगसूंची कृपा तूं आमकां फावो कर. जेजू आयच्या दिसा आनी आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें तूं अब्बा बापा आमच्या बऱ्याकच धाडताय आनी हर एक आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा ताच्या मारिफात आमकां तूं बरेंच करूंक आशेताय म्हणलें. आमचो तो भावार्थ अब्बा बापा तुज्या पुता जेजू वयलो वाड्या आनी चडय बापा. आयचो हो दीस, आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो राटावळी. आयचो दीस तूं आशेताय आमी पवित्र रितीर करचे जाय. मिसाक वचोन तुजें उतार आयकोन तुजी कूड आनी रगात सेवन आत्मीक घटाय बोळ सकत आपणायजे म्हूण तूं आशेताय जेजू आनी आमकां आमी तुका समर्पण दिता आनी आयचो दीस पवित्रपणी आचरसूंक आमी आशेता. घाल तुजी बेसांवां म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाचेर. कोणें म्हजे कडेन मागोवंक सांगलां, कोणाक म्हज्या मागण्याची गरज आसा आनी कोणाक हांवें म्हजें मागणें बसयलां. आम्हा समेस्तांचें जिवीत अब्बा बापा तुज्या आशिर्वादांनी तूं नेटय म्हूण आमी जेजूच्याच नांवान मागता. आमेन. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की म्हज्या भावाचें आनी मम्मीचे नांवार फाटल्या 3 वर्सांतावन कोर्टान केस चलोन आशिल्लें आनी दर म्हयने तेमकां दोगांयकूय कोर्टान वचोंक पडटालें आनी तशेंच ह्या केसीक लागून आमकां लॉयराक खूब पयशे दिवंक पडटाले. तेन्ना आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी सगळीं कंटिन्युअसली वाचतालीं आनी सकाळीं, सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 4 PM चे मागणेन आमी भावार्थान मागतालीं. आनी आतां देवाचे कृपेन ह्या कोर्ट केसांतावन
म्हजी मम्मीक आनी म्हज्या भावाक सुटका मेळ्ळी म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सौम्या जेजू. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. विल्सन डिसोजा म्हणलो भाव मँगलोर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की काजार जावन 10 वर्सां जाल्यारी आमकां भुरग्यांचें देणें नातिल्लें. तेन्ना भुरग्यांचें देणें फावो जावचे पासत आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी कंटिन्युअसली वाचतालीं आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM चे मागणेन आमी भावार्थान मागतालीं. जेजूच्या जिवंत उतरान बोलवंत जावन 4 म्हयन्यां उपरांत म्हजे बायलेन कन्सीव केलें आनी आतां एक हेल्दी चेडूं भुरगें आमच्या हांक्यान जेजून फाव केला म्हूण हांव म्हजें जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खांतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की 2 म्हयन्यां जावन म्हज्या पुताक काम नाशिल्लें आनी तेका एक बरें काम मेळपा लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM चे मागणेन हांव भावार्थान मागतालें आनी आतां देवाचे कृपेन म्हज्या पुताक एक बरें काम फाव जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सौम्या जेजू. साम चॅप्टर 36 वर्स 9. कित्याक तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुजे उजवाडान आमी उजवाड देगटाव. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा म्हणली भयण मुर्देश्वर तावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या पुताचें नांव ॲरन आसा. तेका भायले गांवांत वचोन काम करूंक जाय ती आशा आशिल्ली आनी तेन्ना तेका विजिटींग विजाचेर सौदी अरेबिया वचपाचें अवकाश मेवलें. थिंगा ताणें काम मेवपा पासत पयशे भरलेले. ते सगळे पयशे आमचे बेकार गेले. तेका काम मेवंक ना आनी तो आपल्या गांवांत परतून पाटी येयलो आनी बँगलोरानूच तेणें आपलें काम कंटिन्यू केलें. तेन्ना आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी कंटिन्युअसली वाचतालीं आनी आमकां मेवल्लें वर्ड ऑफ गॉड अशें आसा. साम चॅप्टर 90 वर्स 17. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3. आयजाया चॅप्टर 11 वर्स 2 and Isaiah chapter 41 verse 10. आनी आतां देवाचे व्हड महिमेन तेका ओमान वचपाचे अवकाश मेवले. थिंगा ताणें इंटरव्यू दिले. तेतून तो सिलेक्टूय जालो आनी आतां तेका बरें सांबाळाचें काम ओमानान फाव जाला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत लावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सौम्या जेजू. साम चॅप्टर 119 verses 50. तुजें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा.